नमस्कार गोंयकारांनो. नीज गोवा चॅनलांत तुमचें परत एकदां स्वागत. इश्टानो, जाणटे जेन्ना आमकां कितें सांगपाचो यत्न करता, तेन्ना आमकां खूबदां दिसता की ते एक्झॅजरेशन करता किंवा ते चड करून सांगता. पण वस्तुस्थिती ही अशी आसता, की जे जाणटे सांगता ते कितलेशेच तेंपान परत सत्य म्हणून आमच्या मुखार येता आनी आमकां एक गजालींतल्यान देख मेळटा, पूण तो मेरेन टायम गेल्लो आसता. सद्या 39 वयल्यान गोंयांत जें कितें सुरू आसा, ताची शिटकावणी आमकां जाणकारांनी, आमच्या जाणट्यांनी पयलीं दिल्ली, की जर गोंयांत अशे तरेन सद्या ज्या वेगान, ज्या गतीन जमनी कन्वर्ट जावपाक लागल्या, ते जर कंटिन्यू उरले, जाल्यार गोंयची कशी बरबादी जावपाक शकता, हाची ती शिटकावणी आशिल्ली. आमी त्या शिटकावणे कडेन दुर्लक्ष केलें आनी आयज सरकाराचे एक जाका कॉन्फिडन्स म्हणटा आमी, तो इतलो वाडला की लोकांच्या विरोधा कडेन लक्ष दिवपाची सरकाराक आतां गरज दिसना. तो विरोध सिरियसली घेवपाची सरकाराक गरज दिसना आनी सरकार आपले पद्दतीन चल्ला. काल जेन्ना TCP ऑफिसाचेर जेन्ना पर्यावरण प्रेमी, समाज सेवक किंवा बाकीचे सगळे नागरीक जेन्ना मोर्चा घेवन गेले पाट्यार, तेन्ना एक जाणटो जो पेडणेचो अशें म्हणून आमच्या मुखार आयला, ताणें ज्या तरेन जे आर्त पद्दतीन गोंयकारांक उलो घातलो आनी गोंयकारांक सांगलें की आतां जागे जाया पापयानो. जर आज जागे जाले ना, जाल्यार आमी केन्नाच जागे जावचे ना आनी आमी गोंय वाटोवपाक शकचे ना. ही आमची शेवटची धडपड आसा. गोंय आमी वाटयल्लें तें हे खातीरच काय कितें? जी परिस्थिती आयज आमी पळयता, गोंय आमच्या हातांतल्यान चल्लां, सुटून चल्लें गोंय. गोंय आयज आमचे हातून आमच्या कंट्रोलान उरिल्लें ना. राजकारण्यांनी गोंय विकून काडलां. तेन्ना जर आयज आमी उबे रावले ना, जाल्यार फुडले पिळगेक हातांत कट्टी घेवन भीक मागची पडटली. ताचें म्हणणें चुकीचें ना, ताचें म्हणणें सारकें आसा. कारण आयज एक डॉक्युमेंट आमच्या मुखार आयला, टॅक्निकल क्लियरन्स ऑर्डर अशें ताचें वयर टायटल आसा आनी सादारण 11 गांवांनी, 11 गांव म्हणजे 11 पंचायत क्षेत्रां अशें आमी कन्सिडर करपाक शकता. तातूंत 73,000 स्क्वेअर मिटर जागा ही झोन चेंजा खातीर किंवा कन्वर्शना खातीर आसा. ताका जर तुमची कितें ऑब्जेक्शनां आसा लोकांची, जाल्यार ती तुमी नोंदया. सजेशनां आसा जाल्यार ती तुमी सांगात. अशे तरेचे ते फायनल क्लियरन्सा खातीर तें आतां आयलां. आतां विशय असो आसा की ह्यो ज्यो जागा कन्वर्शना खातीर आयल्या, त्यो जागा कसल्यो? तर एक ती स्लोप आसा, म्हणजे ताका आमी दोंगर म्हणटा, टेकडी म्हणटा, हिलॉक म्हणटा, थंयच्यो जागा आसा त्यो परत सेटलमेंटा खातीर, म्हणजे रहिवाशी जी वस्ती आसा ताज्या खातीर. दुसरी जी जागा आसा त्याच कॅटेगरीन ती पॅडी फील्ड, म्हणजे शेत जमीन, जी परत सेटलमेंटा खातीर, ज्या जाग्यार परत एक बिल्डिंग्यो बांदपाक किंवा घरां बांदपा खातीर किंवा फार्म हावसां बांदपाक परत तशे तरेचे सेटलमेंट. मागीर आसा ती एक सादारण इरिगेशन याची जागा, म्हणजे इरिगेशन क्षेत्रांत जी येता, म्हणजे काडा एरिया आसूं किंवा बाकीचे ज्यो एरिया आसा, डॅमाच्या ज्या हातून कॅचमेंट हातून आसा, त्यो जागा आसा, त्यो सेटलमेंटा खातीर आयल्या. आनी अशें धरून एक सादारण जे गांव आसा, ते गांव तांणी 11 गांव अशे धरल्या. तातूंत खांडोळा आसा, जे माशेलाच्या लागीं आसा, नादोडा आसा, जे थिवीच्या लागीं आसा, मागीर शिवोली आसा, नागवा आसा, वेर्णा आसा, कुंभारजुवा आसा, नाणूस आसा, अशे कितलेशेच गांव आसा, मोरजी आसा, पैंगीण आसा, पर्रा आसा. आनी हे सगळे जर पळयले, हडफडें आसा, हे सगळे जर गांव पळयले, जाल्यार ओवरऑल एक आमच्या लक्षांत येता, हे सादारण कोस्टल हातूंतले गांव आसा चडशे. थोडेशे एक जे थिवी आनी बाकीचे कडेन आसा, पूण ज्या जाग्यार जमनीक डिमांड आसा, अशे तरेचे हे सगळे जागा आसा. 78,000 स्क्वेअर मिटर जागा तशी कमी न्ही. ही खूब मोठी जागा, जी सरकार आतां मेरेन सांगताले की आमी बारीक बारीक हाजे लँड होल्डिंगाकूच आमी कन्वर्शनां दिता. पण ते दिता आसतनाच आयज दोंगर, शेतां, बाकीचे कॅचमेंट एरियाज आनी बाकीचे सगळे जे कन्वर्शनाचे जे धडाको सरकारान लायला, ताजो हो एक प्रूफ आमच्या
मुखार आयला. पर्यावरण प्रेमी किंवा जे लोक आपले गांव वाटावपा खातीर झगडटा आनी तांकां मदत करपा खातीर जे लोक उबे आसा ते हीच गजाल सांगता की हें सरकार गोंय तशें दवरुचें ना. लोक कशे आसा, लोक आपल्यो जागा कांय जाण पयशां खातीर, कांय जाण वेगवेगळे तरेची आमिशां, कांय जाण प्रेशराच्या सकयल ह्यो जमनी विकपाक तयार जाता. पण सरकाराचें जर एक कठोर धोरण आसा की बाबा अश्यो जमनी तुमकां कन्वर्ट करपाक मेळचे ना, शेत जमीन तुमकां कन्वर्ट करपाक मेळचे ना, जेन्ना कायदे स्पश्ट आसा तेन्ना सरकार कायदे पांयां पोंदात ते माडून सरकार फुडें वचपाचो यत्न करता. हो एक नवो यत्न आमकां तातूंत दिश्टी पडटा. एका खांडोळा गांवांत सादारण 29,500 स्क्वेअर मिटर जागा कन्वर्ट जावपाची आसा. हें प्रपोजल आसा भितर. आतां 29,000 जेन्ना ही जागा ही चड करून दोंगराळ जागा आसूं शकता किंवा शेत जमीन आसूं शकता. इतले मोठ्या प्रमाणांत जर ही जागा कन्वर्ट जातल्यो जाल्यार गांव खंय उरतले आनी हांगा येतलें तें कितें? हांगा येतले ते रेसिडेन्शियल मोठी मोठी वस्ती, मोठे मोठे कॉलनीज. कारण इन्स्टिट्युशनाची जागा म्हणून जी जी इयरमार्क जाल्या ती आतां कमर्शियल हाज्या खातीर हे लोक कन्वर्ट करता, करून दिता. इनफॅक्ट आनी तातूंतल्यान सरकाराक किंवा जे संबंदीत लोक आसा तांकां कितें मेळटा ताची चर्चा गांवांत नेटान सुरू आसा. ही अशी परिस्थिती आसा. दुसरे कडेन सरकार अशें दाखोवपाक सोदता की आमी NDZ झोन तयार केल्या, म्हणजे नो डेव्हलपमेंट झोन. आता हे NDZ हे ह्या सरकारान तयार करूं ना, हें स्पश्ट आसा. रिजनल प्लॅनांत जे NDZ आसा तेच हे NDZ. ते सोयी प्रमाणे रिजनल प्लॅनाचो वापर करना. म्हणजे रिजनल प्लॅन हो एक डॉक्युमेंट म्हणून आतां हें सरकार यूज करना. ते हार्डली ताचो खंय तरी वापर जाता. पूण चडसो सोयी खातीर हे रिजनल प्लॅनाचो आतां वापर करता. NDZान म्हणजे रिजनल प्लॅनांत जे NDZ आसा ताचेच परत नोटिफिकेशन काडून सरकार अशें दाखोवपाक सोदता की आमी पर्यावरणाचें रक्षण करता, आमी शेतांचें रक्षण करता, आमी दोंगरांचें रक्षण करता, आमी बाकीची इरिगेशनाचे जाग्याचें रक्षण करता अशें सांगपाचो सरकाराचो यत्न आसा. आनी आमी ते त्या झोनांत ह्यो जागा घातल्या. एक्चुअली ह्या सरकारान त्यो जागा घालूं ना. ह्या पयलीं सपनेश शेर्लेकरान हें स्पश्ट केलां की जे NDZ हे डिक्लेअर करता ते NDZ ऑलरेडी NDZ म्हणून आसा. हें सरकार फक्त लोकांच्या दोळ्यार उदक लावपाचें काम करता. ताच्या पलीकडेन सरकार कांयच करना. आतां कारापूर सरवणाचो जो विशय आसा 39A अंडर जे कन्वर्शनाचे जे आतां सद्या जे इश्यू आसा आनी लोक ज्या गजालीक विरोध करता त्या विरोधा कडेन दुर्लक्ष करून सरकार प्रत्येक वेळार मॅटर इज सब ज्युडिस म्हणून सांगता. आतां मॅटर इज सब ज्युडिस हें प्रत्येक केसींत हें सरकार ती फ्रेज वापरता की मॅटर इज सब ज्युडिस. कोर्टान इतलेंच सांगलां की ज्यो गजालीचेर आमी डिसिजनां दितले ते फायनल आसतलें. आतां ही जी कन्वर्शनां आसा आनी हे कन्वर्शनाच्या अंडर जी कन्स्ट्रक्शनां जाल्या ती उरतलीं काय ना हें आमच्या ऑर्डरीचेर ठरतलें. फाल्यां सुप्रीम कोर्टान जर सांगलें की हें सगळें इल्लिगल आसा आनी तें इल्लिगल ठरपाची शक्यता दाट आसा. हेजें कारण अशें की इनफ इज इनफाचे जे मुखेली आसा जस्टीस फर्दिन रिबेलो ताणें स्पश्ट केलां सगळे कायद्याचे सगळे जी नोटिफिकेशनां जे कायदे जे एमेंडमेंट सगळे तांणी दाखोवन दिलां की सद्याच्या सरकारान जें कितें चलयलां तें टोटल इलिगल आसा. आपल्या सोयी प्रमाणे TCP मंत्री विश्वजीत राणे आनी प्रत्येक गजाल ही पिसमील पद्दतीन ताचे विल्हेवाट लावपाचें काम सुरू केलां. खास करून एखादी जर मोठी जागा आसा, जमीन आसा जाल्यार ताची वेगवेगळे तरेची 4-5 नोटिफिकेशनां काडप कन्वर्शनाची आनी अशें दाखोवप की प्रत्येक जे एरिया आसा ती वेगळी म्हणून. जमीन एकूच, लँड होल्डिंग एकूच, पण पिसमील पद्दतीन काडल्या उपरांत लोकांच्या लक्षांत येना की इतले मोठ्या प्रमाणांत ही जमीन कन्वर्ट जाल्या म्हणून. सो अशे तरेन वेगवेगळे टॅक्टिक्स वापरून हें सरकार लोकांक फक्त पिशे करपाचें काम करता. तातूंतल्यान कसले तरेचे वेव्हार सुरू आसा तें जशें हांवें आतां सांगलां की ताची चर्चा सगळे कडेन सुरू आसा. कोणें कोणें कितें कितें केलां, कोणें कोणें कशें कशें मेळयलां, कशें कशें कमयलां हें ताची चर्चा गांवभर सद्या सुरू आसा. आनी
जेन्ना ते NDZ-चो उल्लेख करतात म्हणजे तातूंत ते अशें सांगता की 1,02,00,000 स्क्वेअर मिटर जागा आमी NDZ-न घातल्या गोंय राखपा खातीर. कोणाक पिशें लायता? कोणाच्या दोळ्यांत तुमी धुल्ल घालता? तुमी कांयच करूं ना. 1,02,00,000 जी स्क्वेअर मिटर जागा दिसता थंय कांयच करपाकच मेळना मुळात. अशे तरेचे ही सगळी एरिया आसा, सगळे गांव आसा, म्हणजे सगळी जमीन आसा आनी ती फक्त तुमी नवें नोटिफिकेशन काडून ती NDZ-न घातला म्हूण तुमी डिक्लेअर करून तुमी कोणाक पिशें लायता? हो प्रश्न पर्यावरण प्रेमी आनी जे गांव वाटोवपाच्या चळवळींत आसा ते सगळे आतां उपस्थीत करपाक लागल्या. जें एक नवें प्रकरण ह्या सगळ्या हातूंतल्यान आयलां तें प्रकरण अशें की ओल्ड गोवा हांगा जी आमी मोंत चॅपेल अशें जाका म्हणटा, थंय ती हेरिटेज सायट म्हणून पयलींच डिक्लेअर जाल्ली आसा आनी थंय कसल्याच तरेचें कन्स्ट्रक्शन जावपाक जायना हें स्पश्ट आसा. ASI आपल्या ह्या सगळ्या हाचेर ठाम आसा. आतां हें मोंत चॅपेल जी एरिया आसा तें खरें म्हणल्यार घनदाट जंगल. एके काळार ताका इतिहासीक मोठें म्हत्व आशिल्लें. हेरिटेज सायट तरी सुद्दां थंय 3 बंगले बांदपा खातीर ऑलरेडी सरकारान परमिशन दिलां. सगळे तरेचे तांकां क्लियरन्स दिला आनी थंय ज्या तरेन स्ट्रक्चर्स दाखयल्या ते जर सगळे पळयले जाल्यार ते निवासी पद्दतीन थंय रावपाची सोय कमर्शियल हाजेर करपाचे तांचे जे कोण करपी आसा तांचो विचार आसा हो तातूंतल्यान स्पश्ट दिसता. ह्या पयलीं एका बंगल्याचो विशय ओल्ड गोवा कसो गाजला आनी कसो ताका विरोध जाला हें सगळ्यांनी पळयलां. आतां हो विशय ताजो आसतना सुद्दां सरकार जेन्ना नवीं परमिशनां दिवपाक अशा जाग्यांचेर जेन्ना भिना, सरकार कितलें मुर्दाड आनी सरकार कितलें एक मस्तवाल जाला हें सिद्ध जाता, स्पश्ट जाता. ह्या विशयाचेर फाल्यां एक मोठो हांगा विरोध प्रदर्शन किंवा ताका जाका आमी मोर्चा म्हणटा तो जावपाचो आसा आनी सेव ओल्ड गोवा ही जी चळवळ आसा ती ते चळवळीन परत एकदां हो विशय हो हातांत घेतला आनी ह्या विशया वयल्यान मोठें रान पेटपाची आतां शक्यता आसा. सांगपाचो हेतू हो की सरकार आतां चळवळींक भिना, सरकार आतां मोर्चांक भिना, सरकार आतां विरोधाक भिना. जशे कारापूर सरवणाचो विशय सरकार असो कॅज्युअली घेता आनी चलता चलता हसत हसत ज्या तरेन PCP मंत्री विश्वजीत राणे अशे पासिंग कमेंट दिता. तुमी मागीर येया रे मागीर च्याचेर आमी उलोवया आनी हाजेर उलोवया आनी ताचेर आरे तूं राज्याचो मंत्री, तूं कितें आसा तें मॅरिटाचेर उलय. तूं कितें आसा तें स्पश्ट उलय आनी जाका कायद्याची जी बाजू आसा, कायद्याची जी सत्यता आसा ताजेर उलय. तूं हे विशय कॅज्युअल घेवपाक शकना. ज्या जाग्यार लोकांच्यो भावना घुस्पल्ल्यो आसा, ज्या विशयांत लोक अस्वस्थ आसा, लोक नाराज आसा, थंय तरी निदान तुमी खंय तरी एक खंबीर जावपाची आतां वेळ आयल्या. नाजाल्यार लोक तुमकां रावल्या बूथ शिकोवपाक. इलेक्शन लागीं आसा, परिस्थिती स्फोटक आसा, कारापूर सरवणाचो विशय ताजो आसा, चालू आसा, लोक फाटीं सरपाची कशीच शक्यता ना. आनी ह्या सगळ्या पार्श्वभुमीचेर जर सरकार अशे तरेन ह्यो ज्यो ऑर्डरी आसा, जी टेक्निकल क्लियरन्स ऑर्डर अश्यो जर ऑर्डरी पयलींच्यो काडून ताका आतां जर फायनल क्लियरन्स दिवपाक सोदता जाल्यार ह्यो गजाली सरकाराक खूब म्हारग पडपाचे आसा. हातूंत आतां दुबाव ना. सरकाराक ताची जी किंमत आसा ती भोगची पडटली, ती मेजची पडटली. इश्टानो, आमी स्वता अस्वस्थ आसा, पण आमकां एक मर्यादा आसा. ते मर्यादेत आमी सगळे विशय हाताळटा. तुमचे मेरेन ते हाडपाचो यत्न करता. होय विशय आमी तुमचे मेरेन हाडपाचो यत्न केला आनी आमी आतां हांगा थारता. जर हो एपिसोड तुमकां आवडलो जाल्यार तो तुमी लायक करा, शेअर करा आनी न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली तुमची जी मतां आसा ती कमेंट बॉक्सान घालात. आमी तांची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.